बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त तई म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो आज आमकां मागूंक सबार त्या सांव आसात. पयल्यान पयले आज आमी सर्व भुरग्यां पसून मागता भारतांत भुरग्यांचो दीस आचार्य शेत आसतना आनी हर एकल्या की आमकांय भितरलें आमचें तें भुरगेंपण तरे फाटी हांसचें संतोशान हांसचें इल्लें खेळचें हें जिवें जावन दी म्हणून सोमे लागीं मागया. दुसरें आज इंटरनॅशनल डायबिटीज डे जिंकून डायबिटीज पिडेन कश्टतात मस्त जाणांक गँग्रीन आसा पिडा गूण जावना असले संगतींनी आनी मारेकार पिडा ती दिसता ल्हान पूण व्हडली पिडा आनी असल्या पिडेन कश्ट केल्या पसून ती मागया देव तांकां कुमोग करून दी तांच्या कुमकेक येवन दी तांकां ती पिडा सोसून सोसनिकाय दिवं दी म्हणून. आनी तिसरें आनी प्रत्येक जावन आज सर्व कार्मेलीत मेळांतल्या जे सांत भक्त आसात कार्मेल मेळांत वर्तांत आसून सर्गा गेल्यात आनी सांत भक्त जाल्यात कांय पन्नास 60 जण सांत भक्त हे दळ म्हणसर चरित्रेंत तांच्या मेळांत जाल्यात तांचे तांकां तांचो दीस आमी आज संभ्रमत आसतना आमकांय हर एकल्यांक सांतीपणाचें देणें आपयलां तें आनी तें देव फावो करून दी. प्रत्येक जाणांक आसचें आमकां सेवा दिवचें कर्मेलीत याजक तांच्या बेसा प्रमाणें तांकां विश्वासपणी जिवंक आनी सांतीपणाच्या वाटेर आसूंक देव तांकां ह्या सर्गारसच्या कर्मेल वर्तांतल्या सांता भक्ता मुखांत्र कुमोग करून दी म्हणून आमी तांचे पासून ती मागया. आमकां बरें केल्ल्या पासून दुख आयिल्ल्या पासून ती मागया. हात आमी जडया, दोळे आमी धांकया, आमच्या पदकांचे दूख आमी धरया. त्या भोव पवित्र रितीन वांटो घेवंक आमी असकत सैंबाची म्हळ्यार वळखून घेत आसतना सगळीं आमी सांगता मागया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजो गुण्या विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडां विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या बसोद बगेवन सदां सांग वारपुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस प्रादेवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं, आमची पदकां भोगसूं आनी आमकां सस्नाच्या जिविताक करून पावो. सर्व पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सगळ्या तुज्या भक्तांक तुवें दिल्लें जैत आज आमी संभ्रमूंक आनी ह्या जैता पासून तुका वाकणूंक हांगा एकठांय जाल्या. ह्या आमच्या जैते वोन तूं भाव भयणी मुखार घालून हें प्रार्थना आमी विश्वासान करता. सर्गीन तांच्या सांगात आमी तुका वाकणूंक पावच्या तुज्या पवित्रात्म्याचे सुभम कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विश्वासी सांबाळ. आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जाणवायाच्या पुस्तकांतल्यान वाचप. जाणवायांत एक आत्मो आसा. हो आत्मो बुद्वंत, पवित्र, अप्रतिम, जिनस्वार, सूक्ष्म, सुडसुडीत, तीक्ष्ण, निर्मळ, नितळ, अखंड, दयाळ, चतुर, आडावंक नजो असलेलो, उपकारी, मनशांक मोगाळ,
स्थिर सुरक्षित प्रशांत सर्व पदवेदार सर्वेक्षक आणि तो सर्व बुद्धवंत निर्मळ आणि सूक्ष्म आत्म्याने व्यापक जाऊन असा कित्याक जनवायचे चलन सगळ्या चलनाप्रास सड सुडसुडीत ती इतली परिशुद्ध की सर्व वस्तूंनी ती भितर सरोवंक व्याप्ती करता ती देवाच्या पदवेचो श्वास सर्व पदवेदाराचे महिमेंतले शुद्ध वता देखून कसलेंच मेळ्ळें तिचे भितर रिगाना कित्याक ती सासणीक उजवाडाचें प्रतिबिंब देवाच्या पदवेचो कत्नांतलो आरसो आनी ताच्या बरेपणाचो रूपकार ती एकलीच जाल्यार ती सगळें करूंक शकता आपूण बदल नासता रावून ती संसार नवसरता आनी तिचे सर्व संतती पर्यंत भाग्यवंत आत्म्या भितर रेगून देवाच्या इश्टांक आनी प्रवाद्यांक उपजयता कित्याक जो जणवाये सांगाता जियेता तासो मात्र देव मोग करता ती सूर्याप्रास सड परजळीत सर्व नखेत्रांचे राशीप्रास श्रेष्ठ उजवाडाक सर केल्यार तिस प्रथम स्थान घेता कित्याक उजवाडा उपरांत रात येता पूण वायट जणवायेचेर जैत व्हरोंक शकना व्हड पदवेन ती पृथ्वेर शेकान शेक पावता आनी सगळ्यो वस्तू बरे रितीन मांडून हाडटा देवाचें उतर हें सर्वेस्पुरा सस्ला पाळता सर्गाते सदांस तीर रावता तुझे विश्वासी पण सर्वेस्पुरा संततीच्या संततेत बाळता तुम्ही रसलेल्या पृथ्वीपुरी ते तीर तुझ्या फर्माना फर्माने सगळे असून अस्तित्व कित्याक सगळी रचनांस तुझी साक्री करता तुझे उतार असताना उजवाड फांता आणि साध्या काळजाच्या मनशाक समजोनी दिता तुझे उतार सुस्नापता तुझ्या मुकामला सुपर्ज तुझ्या साकराचेर फांक आणि तुझी विधी नियमा माका शिकय म्हजो जीव सांबाळ आणि हांव तुका वाखणतलो तुझ्या उपादेसा वरवीं माका आधार सुस्ना पडा
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसों तुमचे सोवे आसों सान लुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्थां महिमा तुका येसुमिया देवाचे राज केदळा एउंचार आसा अशे म्हणून फरीसेवानी जेजूक सवाल केल्या वेळार तो तांका जाप देऊन म्हणालो देवाचे राज दोळ्यांक दिसचे बरी येना वा पळय ते हांगा आसा वा पळय ते थंय आसा म्हूण कोणी म्हणासो ना कित्याक देवाचे राज तुमचे मोदेंच आसा उपरांत तो आपल्या शिसा लागीं म्हणालो मनशा पुतासो एक दीस पळोवंक तुमी आशेतल्यात तसलो काळ येतलो पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना पळय तो हांगा आसा आनी पळय तो थंय आसा म्हणटले पूण तुमी भायर सरनाकात आनी तांच्या फाटल्यान धांवनाकात जगला म्हणे मरतना जशें एक पोंतातावन आनी एका पोंता पर्यंत मळप थळथळटा तशें मनशा पूत आपल्या दिसा दिश्टीक पडतलो पूण ताचे पयलें ताणें जायतें सोसूंक आसा आनी हे संततेन ताका नाकारूंक आसा देवाचें उतर हें बाळोक जेजूतय म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो भुरगीं कितलीं जाणात मस्तात गी भुरगीं हात वर घाला पुता बसले कडेन थोडी इस काल आनतात ओके बारी उणीयात वडना भुरग्यां ओ म्हणटाना घट्ट ओ म्हणटात गी तुमी आं जावं हांव आपयचे पयले मागीर ओ म्हणा गडीबिडी भुरगीं ओके भुरग्यां ओ वडान तूं ओ म्हणटात भुरगीं कया तुमचो दंब गया आज तुमचो दीस यार ओके लेट्स सेलिब्रेट ओके जेजूच्या नांवान आपय ते हांव बाळक जेजूच्या नांवान भुरगीं बरं ओ म्हणा कोण ओ म्हणटा तांकां डबल बेसावन जायता ओके भुरग्यानो वा बांगारानो रायानो राणयानो बारी बरें ओ म्हण अशें लेखन सांगतना कळली सबाय बारी बरें मगळ भाऊ भयणीनो भुरगीं भुरगींयो भुरगीं देवा किल्लीं लागीं आनी आज तांचो दीस आचारशी आसतना पयलें जेजूच्या नांवान तांकां आमी बरें मागया हांगा आयिल्ल्या भुरग्यांक हांगा येनातल्या घरा आसल्या दुसऱ्या आसल्या भुरग्यांक सगळ्यांकी देवाचें बेसांव आज दोडत्या तिदोड्या मापान आसून दी म्हणून आमचें मागणें जावं तशें म्हणटा आसतना हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें आज डायबिटीज पेशंटांचोय दीस आचरण करतात वर्ल्ड डायबिटीज डे म्हणून ती देवाक लागींत इल्लें गॉड गॉड न्हय ती गॉड गॉड म्हणटना ती देवाक लागींच देव देव तांच्या लागीं आसूं दी आनी तांकां बरें करून दी म्हणून आमच्या सगळ्यांची आशा आज संदेश कितें गी म्हण आस आयसो संदेश मोगळ भाऊ भयणीनो इतलोच सिंपल सोद्या आज देवाचे राज आय रिपीट सोद्या आज देवाचे राज म्हण सांगप भायल्या संवसारार विविध राजा विशयांत उलयतात परच्या परतना आतां रामराज्य विशयान चड उलयतात बारी बरें कांय पाड ना बरें जावं दी आमचो राष्ट्र रामराज्य जायचे कर्नाटकान कर्नाटकाय वाडयलो तो भाशे देखून कर्नाटका राज्य म्हूण कर्नाटका राज्या विशयांत उलयतात बारी बरें आनी स्वच्छ भारत कर न्हू थोडे त्याज्य विशयांत उलयतात त्याज्य काडच्या विशयांत आनी एकामेकां झगडणं शेजार आनी घरा मदें व्याज्य विशयांत उलयतात सो रामराज्य कर्नाटका राज्य त्याज्य व्याज्य आनी हाचे मदें आमी एक हांगा इगर्जी घेवन आज देवरा राज्य विशयांत उलयती आसा आनी खंडी जावन देखून म्हळें हांवें आज सोद्या सोद्या आज देवाचे राज तें देवरा राज्य देखून अशें घालयेत हांवें आज आज नियाळ्या देवाचे राज आज आज नियाळ्या देवाचे राज मन तुजें बरें कर्ण पाज आयक तुजी काळजाची गाज मन तुजें बरें कर्ण पाज आयक काळजाची गाज मगळ भाऊ भयणीनो देवाचे राज म्हळ्यार कितें घे म्हण सांग विविध रितींनी चिंता थोडे मनशां थोड्यांनी अशें चिंतेत कोण ना डॅन्स करून प्रायस जोडटात पळय म्हणजे एफर्ट घाल मस्त प्रॅक्टीस करून डॅन्स करून प्रायस जोडले बरी आमी एक बरें जिवीत जियोन आमी एफर्ट घालून करचें जोडचें तसलें एक कोरियोग्राफी
देवाचे राज कोरियोग्राफीने डान्स कर प्राईज जोडले बरी आम्ही आमच्या मिनतेन जोडचेत असले देवाचे राज ते कोरियोग्राफीने तसे म्हण सांगून थोड्यांनी चिंचे इंगीकडे पैसा देवाचे राज देवराज्य देखून आम्ही एक दीस बँकोपाटन बर गेल्ले बरी सटली बटली काण फ्लाईट तिकेट काण आम्ही एक दीस वसोंक का म्हण सांगून ते जिओग्राफी न्ही नीदर कोरियोग्राफी नॉर जिओग्राफी बट इट इज बायोग्राफी हे हांव सांगूंक आयला म्हाका आनी तुमकां संदेश उडास दवरया आमी जोडचें कोरियोग्राफी न्ही खंयी पयसवेचें जिओग्राफी न्ही मगर आमी जिवचेत आसलें आमच्या जिविताची स्टोरी ती आमच्या जिविताची एक खरें म्हणटात ते बायोग्राफी म्हणलें आमी समजूंक जाय डायरेक्ट टॉपिकाक या देवाचे राज म्हळ्यार कितें घे म्हण सांगून मुगेल भाव भयणीनो देवाचे राज कशें येता खंय क्रिस्ताची तत्वां जी येतात खंयच्या कुटुंबांत खंयच्या वाड्यांत फिरगजीन खंयच्या जाग्यार आनी कोणाच्या काळजांत ती क्रिस्ताची तत्वां आसात थंय आसा देवाचे राज मोगाळ भाव भयणीनो म्हणजे सुवार्ता जिवचे मोग बोक्सांनी एकवट समाधान सोडदोड आनी असलें दयाळाय नीत हें कोण जियेतात खंय आसा थंय आसा देवाचे राज तर देवाचे राज म्हळ्यार कितें वॉट इज द डेफिनेशन सिंपल क्रिस्ताची तत्वां जिवंक सकळांकी जायना पोविस्तान मेळ्ळां म्हणलेंत वांजेल वसला म्हणलेंत सकाळी तितलें बरें करन तितलें बरें करन देवाचे राज जियेनात सोम्याक स्विकार केल्यार मात्र देवाचे राज जियोंक जाता देखून देवाचे राज म्हळ्यार सोमिन्स जेजू क्रिस्तस जो आमचे मदीं आयिल्लो जो आमचे मदीं जियेता आखेर पर्यंत आमचे मदीं आसो तोसू देवाचे राज द किंगडम ऑफ गॉड देवर राज्य नथिंग बट जीजस क्राइस्ट हिमसेल्फ जेजू क्रिस्तस काली पोविस्तान घेतल्यार पवना सोमी म्हणटा उदकान पोविस्तान न्ही बगार उज्जान आनी पवित्रत्म्यान पोविस्तान घेजय म्हणजे सोम्याक स्विकार करी जाय काळजां ज्या कोणे सोम्या काळजान स्विकार केला सोम्याच्या मोगार पडला सोम्याक काळजांत आनी कुटुंबांत पाट बांदला तो व्यक्ती मात्र ही मोलां जिवंक शकता देखून देवाचे राज म्हळ्यार क्रिस्तस जो आमचे मदें जिवंक सो म्हणलें आमी समजूंक जाय प्रॅक्टिकली पाळीचे तोंड आसो सैलाप आनी शिफारस न्ही हांवें अंगातान शर्मावन दिवचें आनी तुमी गेल्या परंत बारीक बरो आहलो म्हणचे दॅट इज नॉट देवाचे राज ते मे बी स्टार्टींग पॉयंट मात्र देवाचे राज प्रॅक्टिकली पाळटना देखून माथे वसो मांजेल सातू अध्याय वीस आनी पयली ओळ म्हणटा म्हाका सोम्यान सोम्या म्हूण उलो मारतलो हरी एकलो देवाच्या राजान रिक्सो ना मगर कोण रिकता जो कोण म्हज्या सर्गींच्या बापाची खुशी करता तो मात्र देवाच्या राजांत रिकता तो मात्र देवाच्या राजांत रिकता म्हूण मगाळ भाव भयणीनो आमकां हजार अवकाश आसात प्रॅक्टिकली देवाच्या राज जिवनच्या कुटुंबांत घोव बायलां मदीं कितलेय अवकाश आसात ताणें लट्ट करून उलयतना हांवें सट्ट करून पाटी दिवन संबंध कट्ट करच्या बदलाक ओगेत बसल्यार सुदारसल्यार कितलें बरें न्ही गी उतराक उतर कितलें दिवनूच तशें जें चेन लाय ताच्या बदला एकल्यान खंय स्टॉप करीचें न्ही स्टॉप केल्यार थंय देवाचे राज आसा भुरग्यां बरी देख आसा आवय बाबाची साखरी करच्यांत आसा व्हडल्या पुतान मात पळयचें गी धाकटो पूत ना गी तो मेला गी ताचे हेडे तो कळना गी ताणें मात गरबांचें गी आई बापाय दिवं ताका कळना गी हें झगडच्या बदलाक समाधानीन उलोवन मरता मुसर आवय बापायचे साखरी करच्या थंय देवाचे राज आसा शेजारा एकामेकां बरेंकन जिवच्यांत आसा तांचें तिळचें आमचें तिळचें आंगाचें थंय तेंचें आंग करच्या बदलाक मोगान एकवटान सुदारसून जिवच्या थंय देवाचे राज आसा जाता जाल्यार बरें करीचें बरें करूंक जायना ओगेत बसाचें थंय आसा देवाचे राज मोगाळ भाव भयणीनो आनी हें प्रॅक्टिकली जियेत चवथें अंगस्त देवाचे राज आमी भोगयत गी आमी म्हणचे आसा सर्ग अंगत भोगूंक मेळटा म्हण सर्ग अंगत भोगूंक मेळटा म्हण अर्थ कितें लायफ इज जिंगलाला म्हणून डॅन्स करचें गे हांगा ऑर अंगत खावन पिवन गमत मारप म्हण गी ना दॅट इज नॉट सर्ग अंगत सुरू जाता म्हळ्यार देव केदाला क्रिस्त आमचें तें आसा क्रिस्ताचें मोलां आमी जियेता तेन्ना तो संतोश काळजांत उब जाता पळया एक वायट काम करतना मेळचो संतोश सोरतना आसचो संतोश आनी एक देवान दिताना बरें काम करतना आसचो संतोश ताका डिफरंस आसा तो सर्गाचो संतोश आनी ओ जंय तो एमकोंडाचो संतोश तो त्या संतोशाक संतोश म्हणना मोगाळ भाव भयणीनो खरो संतोश हांगात सुरू जायचे थंय सर्ग मेळचे ह्या देवाच्या राजाचें कल्बिनेशन म्हणजे एक संपूर्णता मात एक एग्जाम्पल दिता तुमकां कशें देवाचे राज तेंगे म्हणून आमी चिंत्या वल्ली लँड वसोंक आमी चिंता हे टीम करून येता ओके बट नॅक्स्ट इयर वसोंक जाल्यार नॅक्स्ट डिसेंबरान वसोंक जाला ह्या नोव्हेंबरान टिकेट काडटना प्लॅन करतना संतोश बघना भितरल्या भितर इल्लें खुशयो खुशी जाता इल्लें सुरू जाता मात्र संतोश म्हयने म्हयने गेल्ले बरी टिकेट काडटना वस्तू पॅक करतना संतोश सोडून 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 येता वसोंका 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 थंय कोण ना न्हिदेन तेंचो दर निधी पडना थंय वसोंका थंय देवचे फ्लायट थंय येवचे चर्ची जसची
ते इमेतलें पळोवनचे संतोष बघूनच असता ते पावल्या उपरांत लँड जाल्या उपरांत त्या जागे येताना कंप्लीट संतोष. देवाचे राज सर्गींचे राज अशेंत. सर्ग हांगा सुरू जावचो म्हळ्यार जो कोण वसोंक आसा म्हूण प्लॅन करता, सर्गाचे राज वसो जे प्लॅन करता त्या मनशाच्या काळ जावन संतोष हांगात बघून सुरू जाता, हांगात बघून सुरू जाता. मागीर एक दीस फ्लायट काणगो न्हू थंय गेल्या उपरांत लँड जाताना संपूर्ण रितीन आमकां संतोश भोगूंक मेळटा. देखून मोगाळ भाऊ भयणीनो हांगात सर्ग वा हांगात देवाचे राज सुरू जाता. स्वामी म्हणटा आयच्या वांजेलांत देवाचे राज दोळ्यांक दिसचे बरी येना. मागीर कशें येता तशें जाल्यार दोळ्यांक दिसचें बरी येना जाल्यार खंडी जाणव चिंता काळजाक लागचें बरी येता, काळजाक लागचें बरी येता. देखून काळजाक आवडचें तसलें देवाचें राज, किंगडम ऑफ गॉड. देवाचें राज म्हळ्यार धर्मीक आतां न्ही, धर्मीक आतां फेस्त मीस पुरो जायचें बारीक बरें. आमी कितें तें भेटयता हांव तें पुरो धर्मीक आतां ती गरज, पूण एक स्टेप मुखार वसूंक जाय. हांगात मीस भेटो न्हू, काली म्हज्या भुरग्यां बेसांव दी, दुवेक बरी सेरीक दी, पुता गल्फान काम दी, तितले मागून गेलो जाल्यार देवाच्या राजाचे एक्सपिरियन्स जायना चड. ते स्टार्टींग पॉयंट मात्र देवा कडेन येवचे, एक स्टेप मुखार वसूंक जाय. धर्मीकतेत हांव आध्यात्मिकतेक रिलिजियोसिटी हांव केदना आमी स्पिरिच्युअलिटीक देंवता वा सडता तेदना देवाच्या राजाचो अणभोग जाता. देखून म्हळ्यार हांवें दोळ्यांक दिसचें बरी येना तें बाहेर न्ही तें बाह्या, मगर आंतरीक तें भितरल्यान भोगचें तें देवाचें राज. मोगाळ भाऊ भयणीनो आयच्या वांजेल्यान फारिजेव जेजू लागीं विचारतात काल्या, जेजू लागीं म्हणटा देवाचें राज केदाळे येतले, तांणी भोगूंक उत्तना, तांकां गोत्त उत्तना. कित्याक फारिजेव केदाळे रुली रे ग्रोथांतूच ताल्ले, धर्मीकपणांत ताल्ले, ते आध्यात्मिकतेक मस्तुजून देवूंक उत्तना. देखून तांकां देवाचें राज कशें म्हळ्यार समजूंक उत्तना, देवाचें राज कशें समजूंक उत्तना. आनी देखून देव तांकां सांगता, सुमी सांगता, तांणी चिंतलें रोमा घरां आनी जुदेव मदलें फायट, आनी मागीर एक दीस आमी रोमा घरांतल्यान आमचो देश जोडून घेवनसो तें देवाचें राज. पूण स्वामी सांगता तें भायलेणें देवाचें राज, भितरलें आंतरीक म्हणलें शिकयता. तर देवाचें राज खंय आसा आज परतुनी स्वामी सांगता. अल्ली नोडू, इल्ली नोडू, आचे नोडू, इचे नोडू, पीचे देखो, नीचे देखो म्हणून सांगचे बरी ना स्वामी म्हणटा. मागीर खंय आसा? सिंपल, खंय क्रिस्त आसा थंय देवाचें राज आसा. आय रिपीट, खंय क्रिस्त आसा थंय देवाचें राज आसा. इंडियाच्या मॅपार स्वच्छय नाका आमी देवाचें राज खंय आसा म्हणून, गुगल मॅपार घालून येचेय नाका आमी देवाचें राज खंय आसा म्हणून. उडास जोरया, आमच्या काळजाच्या मॅपार जेजूचें, सोमियाचें, देवाचें राज आसा. जो कोण भोगता ताका मात तें मेळटा. सोमी मुखार म्हणटा आयच्या वांजेलांत तसलो दीस तुमी पळोवंक आशेतल्यात, पूण तुमकां पळोवंक मेळचो ना. म्हळ्यार अर्थ कितें? संसार तितलो खोटो जावन येता म्हूण सोमी पयलेंच सांगता. देखून सोमी नाणे कडेन म्हळ्यार मनशा पुतेताना ताका नीत, न्याय आनी बरेंपण पळोवंक मेळटलें म्हूण चिंतात गी? बिलकूल ना. दीस गेल्ले बरी संसार पाड जाते आसा, आमी पाड जावन ते आसा. देखून म्हणटा सोमी म्हणटा पळया तो दीस पळोवंक आशेतल्या देवाच्या राज आसो पूण मेळचो ना. ते कशें कोत्ता गी? क्रिस्त आमचे मदेंत आसा, ताका स्विकार करूं ना आमी, पूण आमी सोदता देवाचें राज खंय आम तें थोडे पळय. हांवें पळयलां थोडे मोबायलार उलोवंत, मोबायल खंय आसा, मोबायल खंय आसा, स्वच्छ मनीस आसा. आंकता हांगा दवरलें साई बाब शा मोबायल, मागीर काणा काले दवरला मोबायल इतले कर्नाटका दवर न्हू, कर्नाटका स्वच्छ मनीस आसात कोत्ता, चश्मा दवर, आत्तां आहलें चश्मा, आत्तां आहलें, मागीर दोळ्यांक आहलें दवरलें, हो हांगा दवरला न्हय. आमची गत तर दोळ्यांक चश्मा दवर न्हू, चश्मा सोदलें बरी, मोबायल दवर न्हू काणाक, मोबायल सोदलें बरी, देवाचे राज भितर दवर न्हू. सोमी आमचे मदीं आयला, सोम्याक आमी उगडायला, पयस दवरला तो नाका आमकां, आनी आमी देवाचें राज, देवाचें राज सोदतें आसा. देखून आमकां जागवणी दिता आसा मोगाळ भाऊ भयणीन आमच्या बापा मागण्याक आपुरबायण आसा, तुजें राज येव, तुजें राज येव. अर्थ कितें? देखून हांवें म्हळें पयलें देवाचें राज स्वच्छ म्हळ्यार कोरियोग्राफी न्ही, आमी दाबक दाबा वयस्ता म्हणून ओरणाडचें न्ही तें. देवाचें राज म्हळ्यार देवान दिवचें, तुजें राज येवं तें देवान दिजे तें. आमी कालें गरिजें? देवान ऑलरेडी दिलां जेजो तें. आमी कालें गरिजें? आमी सोदिजें तें आनी आमी स्विकार करचें. देखून स्वामी म्हणटा पयलें सोदा तुमी देवाचें राज, उरलें सगळें तुमकां मेळटलें. आमी उलटात करचें. देवाचें राज एक सोड न्हू, उरलें पुरो आमी सोदता. देवाचें राज मेल्ले मातिल्लें देगेन दवरून आमी सोडता. स्वामी म्हणटा देवाचें राज पयलें सोदा, उरलें सगळें येता. पॅकेज आहलें आमी अंगडी गेल्यार मॉलाक गेल्यार तें पॅकेज आसतात. उंदू कोंडरे उंदू उचिता, इदू बारी विचित्र म्हणलें बरी, उंदू कोंडरे उंदू. मागीर कुकर खाण गेल्यार एक लोटो फ्री म्हूण बारी बरें. आमची गत कशी करता? कुकराचे पयशे दिवचे, कुकर सोडचे आनी लोटो खाण कोण येवचे आमी घरा. आमची गतली आमी मेन ऑफर सोडचें. देवाचें राज जेजू म्हणटा देवाचें राज सोदा, उरलें पुरो मेळटा ताचे वट. आमी ते एक सोदचें, ते एक सोडचें, लोटो काणगणे येवचें घरा, कुकर घरा थंय आंगडी सोडून येवचे, पयशे कुकराचे दिवन थंय तर पटी हेड्डा जाता. मगळ भाऊ भयणीनो आमी समजूंक जाय देवाचें राज सोदचें म्हळ्यार कितें. एक ल्हानशें तुमकां एग्जाम्पल दिता. तुमी चिंता मार्केट येतात, मसली हाडूंक येतात, आमी तर पटी येत ये
केजी घेतीये केजी 90 रुपये मेळना आतां मसले पूण सांग चिंत्या 90 रुपये ओके कितले बांगडे येतात 5 बांगडे हो मल्ले मल्ले बांगडे मागीर आमी झगडचें पळयलें 5 बांगडे गेले उपरांत अंजी पाडले म्हण आर घंट करचें त्या मोगऱ्या हाड्यान त्या मापळे हाड्यान मसले हाडूंक दिल्ले हाडे आमी देवाचे रास वच्चे म्हणून आमी कशें करता आयडिया दिता तितले आर घंट कर न तितले मागच्या बदलाक ताचे कडेन एक आयडिया करीचे आज बरें 5 बांगडे मात काण घेचे दुसरे दिसा 5 बांगडे मात काण घेचे तिसरे दिसा 5 बांगड्यांतलो एक बरो फ्राय कर ताका दिजे येत एड्डे तूं रेर करना बांगडे येत सो कुंडुतुले म्हूण ताका दिल्यार आनी दुसरे दिसा आनी एका ब्रेस्तारांनी गेल्या पाटी गेल्या उपरांत इल्लें घरा वर्न केल्लें ताका इंदे हिरन इल्लडे कोणालें दिल्यार बेश्टें आमकां कॉस जावनचें एक बांगडो आनी एक वर्न मात न्ही गे नॅक्स्ट ब्रेस्तार वचून मास्क इसारा थंय मागाचें म्हणना तो तिंदे बाय म्हण आनी 2 सडत घालता आमी मास्कलेक अर्गंट करचें न्ही मास्कली पॉकेट करची न्ही मास्कली इच्छा मोगराक मापळ्याक पॉकेट केल्यार आपापिंच मेळटा सोमी म्हणटा सोदा पयलें देवाचें राज म्हणल्यार तें त्यो वस्तू येंदी तेंदी मागच्या बदला पयलें जेजूक तूं पॉकेट कराणे जेजूक तुमचो करून घे आमचो करून घेवया न्हय जाल्यार सगळें मेळटा तेय बुदोन गाय सोमी आमी शिका जेम सांगते आसा म्हगेलो भाऊ भयणीनो आयचें पयलें आसा अपुर्बायेच्या जाणवयाच्या पुस्तकांतलें जाणवयाचें वर्णन कितलें बरें करून केलां ती पवित्र ती नितळ ती सुडसुडीत सूर्यप्रास ती परजळीक सर नखेत्रांच्या गोसाप्रास ती सड श्रेश्ठ चतुर्थी आनी जो जाणवाय सोदता तो देवा सांगत रावता आनी जो कोण जाण देव जाणवायचो मोग करता तासो देव मोग करता आतां सांगा म्हाका नीज जाणवाय कोण करता नीज जाणवाय म्हळ्यार कोण आमी चिंचें गी एम कॉम कर न एम बी ए कर पी एच डी कर ती नीज जाणवाय म्हणून ती संवसाराची जाणवाय नीज जाणवाय पवित्र पुस्तक सांगता कोरिंथ घरां बरयल्लें पयलें पत्र पयलो अध्याय 24 वर्ड म्हणटा कोण करी जाणवाय क्रिस्त सामची करी जाणवाय कसलें कनेक्शन आहा पळय बारी बरें जाणवाय जोडचें म्हळ्यार क्रिस्ताकच जोडचें जो कोण क्रिस्ता जोडता तो देवाच्या राजांत जोडता खरो जाणवाय बरीत मनीस देवाच्या राजांत ऑलरेडी रिगता पळयात कळ्ळें कनेक्शन आसा पळय सर्गींच्या मॅथमॅटिक्स हें संवसाराचें न्ही सर्गींचें मॅथमॅटिक्स देखून जाणवाय खरो बुदवंत म्हळ्यार खडपार घर बांदलो तो हेड्डा म्हळ्यार रेवेर घर बांदलो खडपार घर बांदलो सोम्याक सोदता ती ताची करी जाणवत गाय हेड्डा सोम्याक सोदिना तो संवसार संगतीत सोदता आनी तो सोम्याक वगडावन घेता तसली बुदवंत जायचे आमी आनी तेन्ना सोमी आमच्या लगीं हांव रावता म्हणटा आसा भुरग्यांचो दीस आचरण करता आसतना भुरग्यांक जेजून बारी एक बरें स्टेटमेंट दिलां भुरग्यांक संतोश पावूंक जाय भुरग्यांक घरा तुमकां मामीन कितलें पुरपुरलें रिपता जेजू केदा आळे सपोर्ट बी नाका फुल्ल सपोर्ट तुमकां जेजू पोटलून धरता जायते आनी जेजू म्हणटा चिल्ड्रन्स डेक आज बारी एक सुपर स्टेटमेंट आहा जेजूचें जेजू म्हणटा भुरग्यां बरी तुमी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचें ना म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार अर्थ भुरग्यां बरी नितळ मनाची इनोसेंट मनाची मुग्धू मनाची जाल्यार मात्र आमी सर्गांच्या राजारी घेत चायल्ड लायक नॉट चायल्डीश चायल्ड लायक जायत भुरग्यांक कितलें इनोसेंट गे म्हळ्यार एक दीस बापायन एका कालें गे सोरलें गे आनी घरा वचून भितर बसलो गे असो त्या वेळार पुलीस आयले गे पुलीस आनी पूत थंय आलो गे ल्हानसो भुरगो पुताडो सांगलें आनी पुता पुलीस येतात सांगा नाका हांव खंय आहा म्हणून हांव असो खुबियेच्या गुडान बसता जायते म्हळ्यार जायत जायत पप्पा वचूं म्हणून पुलीस आयले गे डॅडी गे आ रे डॅडी गुडान ती ना म्हणालो गे भुरगीं तली इनोसेंट आनी तसलें बरेंपण तें मुग्धपण जाय जें म्हण सोमी सांगता म्हगेलो भाऊ भयणीनो देव आज सोद्या आमी देवाचे राज उडास जोरया भुरग्यां बरी जाल्या शिवाय सर्गींच्या राजान रिक्षान आमी सांगलां एक आमकां नियाळाक अपुर्बायचे पॉयंट आसा तो पॉयंट खंयचो गे म्हळ्यार ल्हान आसतना आमी कितलीं बरीं आहलें उणें गी देवाच्या राजूच आमच्या काळजांत ताल्ले बरी सत उलयतालें हांव बरेंपण आसलें आमच्या काळजांत पाळण्यांत आसतना कितलें बरें आसलें हांव दीस वेता वेताना रेतीर मागणें नोयाना जावन आमी बरीं जाय जी आसली पूण हांव आनी तुमी मस्त बडी बरीं जावन दीस गेले बरी पाड जावन आयल्या पाळण्यांत आसलें तें पवित्रपण भाग्यवंतपण बरेंपण देवाचें राज आमच्या काळजांतलें उडास जोरा पाळण्यांत आसतना आसलें मोरणाच्या पेटेक वेताना आमच्या लागीं उरना मोरणाच्या पेटेक येतना आमच्या लागीं उरना देखून आज देवा लागीं तें मागया सोमया पाळण्यांत आसलें तें बरेंपण देवाचें रास तुजें म्हज्या काळजांत आसलें मोरणाच्या पेटेक वेता मसर म्हजें तें सांबाळ देवा म्हजे सवें राव देवा
म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो भुरग्यांनो म्हज्यान तुमचें बलिदान त्या सर पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलेंच जाव म्हणून मागात. भोव पवित्र देवा आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवंतपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तान तुवें जैते वन केलें आनी अमर जिविता पावयलें. ह्या वेळार ती आमची भोंवतणी आसून भाऊपणाच्या मोगान आमच्या खातीर विनंती करतात म्हूण आमी सत म्हणटांव आनी तांचे बसो तुका दिन वासून वो यज्ञ तुका समर्पीत हांव आमचें जिवीत फळां बरी जावन दिवन मागतांव तुज्या पुता जेजूचें नांवीं. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचेई सोवे आसो आमची काळजां उबारुव्या आमी ते सर्वेस पराते उबाता सर्वेस पर आमच्या देवा कामी दिन वासुव्या सर्वेस पोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिनवा सुंफावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्या सो आमचे आवय सो सर्गींच्या जेरुजाल्या सो आज करतव आम्ही उत्सव दा बाजो तई मैमे पावलेले आमच्या भाऊ भयणींसो ससना गास्ता वाकणेसो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या वरत्या सांद्यांसो पृथ्वेर फुलता संतोष पोवी सभेसो आमी तुजी अस्कत वाट सुरी भुरगी बावार्ताच्या उजवाडान सोलोन वेतांव ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शेकी फुडें सरतांव दावा दावी आनी सोमेज तुज्या दुता भक्तां सांगाती आतां स्थांव निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायतांव. करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागताव जाऊन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कशेन कष्ट मरण सुसंगेच्या आदीन ताणे उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि ताणें म्हणलें हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि काळात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणचे तेच परी जवान जात असताना काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शेसांक दिली आणि ताणें म्हणलें तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आणि सासनी कराराचे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्या तुमचे पसोत आणि सुमेस्त मनशां पसोत ते वारावतले हे म्हज्या उगडासा करात. बावरतासो गुड पर गटुव्या Thank you.
बापा जेजूच्या मरणासो आणि त्याच्या पुनर्जीवनपणासो आम्ही आज भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवीत असो गुंडो आणि सोडवणीची काल्स आम्ही तुका समर्पित हा तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलाय देखून आम्ही तुकाच दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवनच्या आमां सोमेजता पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हणून आम्ही आज नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारले तुझे पवी सभे सुगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाक पिटर पॉल आमच्या गुवळी बापाक आणि सगळ्या याजकी वर्ग बराबर तिका प्रती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणसो बरोबर सदर मेल्यान ते आमच्या भोवभिनीची तूं काकुल्ट कर तांकां तुजी इश्टगती मेल्ल्या समेस्ता तुजे परजळीत मुखां म्हण तूं पळोवंक फावो कर आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी आज मागता हांव कुवारी मर्या देवाची मये संगती भगवन झुजेत सपती भगवन धर्मदूतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या जिवंत पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित आत्म्याच्या एक पोणान सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन मोगाळ भाव भिणीनं भुरग्यांनी आमच्या सोम्यान मागोवन शिकयलां त्या मागणे आमी आतां भक्तीपणान देवाच्या राज आमच्या मध्ये येऊन दी म्हणून मागोवन आमी तें म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां ये तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास तूं आज आमकां दी निवार दया करून या जिवितांत सवस्काय तूं आमकां लाभय सर्गींचे बागणे आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शाणत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलटेन सर पातकांतली सोटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता स्वामी आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या वडा बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे आमकां शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेत राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक स्वामीची शांती सदां काळ तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो जी कोण देवाच्या राजांतात तांच्या तोंडार हांसो आसतात के दाळे बरें समाधान आसता स्माईल आसता देखून देवाच्या राजाकेची आशा दाखोवन स्माईल दिवन एकामेकाचें तोंड पळोवन तुकाय मेळोवन दी तुकाय मेळोवन दी देवाच्या राज म्हण आशेव शांती सोम्याची सोम्याच्या नांवान दिवया देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमचे काकुलट कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुलट कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळयात म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हांगा आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती जेजू क्रिस्त वो देवाचे राज हेंस ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळां सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर देवा आमच्या मोगाळ बापा सगळ्या तुझ्या पवीत जाल्ल्या भक्तांक सोवें तुजी अजापवंत पदवी आणि अगणित पवित्रताय संतोष भरीत काळजान आमी वंदितांव
सर्गार शेवन रवतला भाव भिनी आदारान आम्मी अंगा वाटसुरान जेवणान वाटो घता हूँ ती तुझा मोगान दिसान दीस अदीक वाड़ दिसान दीस अदीक पवित्र जाऊँ आनी शकीन तुझा मैमे वन भूगें जेवणान वाटो घूं आपको फाव कर ये आम्मी मागता हूँ तुझा पुता जेजू छे ना वीन सर्वेस्पर तुम्हें सोवे आसो सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं ख्रिस्ताच्या शांतीने आणि मोगान तुमका धरता देवाचे बोडकार प्रागच्छा बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्या संगत रावसो मुझो संतोष म्हणता सोबी जेजू मनशांचो येस जावन चेलो सतरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणले नाव तका फाऊ जाले नेणेरान शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण वाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांता मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशीर्वाद दिता बाळो जेजू तुजे रिस्स बरोबस दवरून आमी हांगासर आसा आमची सगळी मागणी इरादे बाबरतान ह्या घडये तुज्या पांयां तळा आमी समर्पीत आहोत सुम्या तुज्या हाजीरपणांत रावनसो तुज्या हाजीरपणांत येवनसो कोणूय सुनिराशी जावन पाठी गेल्लो म्हणलें कोणेंच आयकूंक ना ह्याच बरवशान सुम्या आमी हांगासर आसा जैत्यांक आमच्या मागण्याचो आदार बासयला जेसो जैत्यांनी मागोंक विनंती केल्या प्रत्येक जावन एकल्या आयसीयूंत आसा तिचे पासून मागोंक विनंती केल्या आनी एकल्याक युट्रस कॅन्सर जावन कसून आसा आनी एकल्याचे कॅटरॅक्ट ऑपरेशन जाल्ले आनी ते इन्फेक्शन जावन एका दोळ्याची दिश्ट गेल्ली आतां अनेक दोळ्याक इन्फेक्शन जावन दिश्ट गेल्या तिचे पासून मागोंक तिणें प्रत्येक रितीन विनंती केल्या तिचे पासून ती आमी मागता तशेंच विविध पिडेश देवरी कश्टोंच्या जैत्यांनी मागूंक विनंती केल्या बाळो जेसो तांकां सुमेस्तान तुजे थंय उबारतना जैत्यांक आमी मागता म्हूण सांगलां तोडींची नांवां आमी विसरल्यां जावं पुरो सुम्या तुका कळीत आसा जेसो त्या सुमेस्त भक्तिकांक तुज्या बळवंत हातांनी ह्या कडी आमी समर्पीत आहोत सांगत आस सर भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भरचेसो युवा जनांक सुम्या तुज्या बळवंत हातांनी आमी समर्पीत आहोत प्रत्येक जावं जे युवा जन जिवितांत सुलवणी अणभोग करना आसात मुखार कितेंच घडोवंक ना म्हणल्यार निराशेंत आसात तसल्या युवा जनांक जेजू ह्या घडये तुज्या बळवंत हातांनी समर्पीत आहोत सुम्या तूंच तांकां धैर्य दी भरभुसो दी जेजू फुडार बांदून हाडूंक तांकां आदाराक तांच्या आदाराक तूं पावस सुम्या बरें काम बरें सैरीक बरें जिवीत बांदून हाडूंक आदार दी जेजू सकट काजारी जोड्यांक तुका समर्पीत हांव थोड्या काजारी जोड्यांनी भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर मागूंक विनंती केल्या प्रत्येक जावन थोड्या काजारी जोड्यांनी तांच्या काजारी जिवितांत संतोश ना बेजाराय आसा एकामेकाक समजून येवन जीव कश्ट जाता प्रत्येक जावन एक काजारी जोडे लग्न जावन स म्हयने मात्र जाले तांकां एकामेका संबंद बरो ना तांच्या खातीर मागूंक तांणी विनंती केल्या एकामेकाक समजून येवन जिवनचे देणे फावो जावच्या खातीर मागूंक विनंती केल्या तांचे पासून आमी मागता तशेंच सर कुटुंबां तुजे थंय उबारता हांव प्रत्येक जावं ज्या कुटुंबाने बेजाराय आसा कश्ट आसात पिडाशिडा आसा आर्थीक संकश्ट आसात थोड्या कुटुंबांनी कश्टा वयर कश्टस समस्या वयर समस्यस अशें जायतीं कुटुंबां सुम्या कश्टार आसात तीं सगळीं कुटुंबां तुजे थंय उबारता हांव थोड्या कुटुंबांनी एकवट ना तीं कुटुंबां सुम्या तुका समर्पीत हांव आमच्या कुटुंबांनी समाधान संतोष एकवट फाव करचेसो ल्हान ल्हान विशयां खातीर कुटुंबां फुटोवन वेतात जावं पुरो जाग्या खातीर ह्या हेर समस्या खातीर कितें एक उलोवणे कितें एक चडोवणे जाल्लें गडीत त्या वरवीं सुम्या जायती कुटुंबां समजून जिवनचे बदला कश्टान आसा तशें कुटुंबां तुजे थंय उबारता जेसो सर पिडेस्त हांव तुका समर्पीत हांव सुम्या प्रतीक जावन कॅन्सराच्या पिडे वरवीं किडनीची समस्या काळजीची पिडा वेगवेगळी तिची पिडा सुम्या जायते जाणां कश्टता जेजू मानसीक पिडे वरी कश्टोन जी आसा सद्दांकी सुम्या बरी भलायकी तूं फावो कर आमची वैयक्तीक मागणी तुका भेटयता हांगासर ही सर भक्तिकान जेजू
आपले सगळे काम सगळे वावंट सगळे पैस दवरून सोमया तुझ्या हजीरपणांत वेळ करसून ज्या खातीर हांगासर आसात ह्या सगळ भक्तिकांक सोमया आशीर्वादीत कर जेसू. आमची सगळी मागणी तुझे ते उबारता सांगता आम्ही मागता हे भगवान जेसू बळका तुझे सर पदवी अजा पितरान उगडापी केले असता आणि तुझो हात बेसावून उगलेलो असता तुका पातीन उलो मारतल्या सट्टांक दाय नायक आणि तुझ्या बेसवाने बर आमेन. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राजम काय तुझे विषयी सगळ सता तशी संसारात जाऊ आणि देव सोपूत मोडी सलो नमान मरी कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता आश्रम भीतर तू सदैव आणि सदैव फॉर जगुशेन जेजू. आणि देवाचो पूत मनीस चलो आणि देवाचो पूत मनीस चलो आणि देवाचो पूत मनीस चलो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जेसू बळका आमचे बेसाम घाल आणि ऐक आमचे मागणे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जेसू बळका आमचे बेसाम घाल आणि ऐक आमचे मागणे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जिसोदी तू सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. जेसू बळका आमचे बेसाम घाल आणि ऐक आमचे मागणे जेसू बळका आमचे जीवित तुझ्या हातीन समर्पित हो संगत आम्ही मागता ये अजबांच्या जेसू बळका आमच्या बेजार कर्जाचे रे काकू तुझे दिस चालो तुझे मुखार सरपडून आम्ही मागता तुझे इतले बिरमोतीन बरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार सुनी आणि इतले त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी काड आमचे इले सर कष्ट आणि निराशपण तुझे कुमोकाने बसवण आमकां धाड बापा आणि पवित्रात्म्या संगता आम्ही तुका वर्णोच्या सदां सर्वदा आमेन. बाळू जेसू तुवें फोव केल्ल्या सर उपकारांक आम्ही तुका अर्घां दिता सैत्य भक्तिकांनी हांगासर येवन अर्घां दिल्यांत एका भक्तिकाक बरी भलायकी मेळ्ळ्या खातीर प्रत्येक रितीन अर्घां दिल्या आणि भुरग्यांचे देणे फोव जाल्ल्या खातीर बाळंतेर बऱ्या तरेन जाल्ल्या खातीर संगतस जायत्याने सुम्या तांच्या जिवितांत जाल्ल्या बऱ्यापणाक तुका अर्घां दिल्या ते सगळ भक्तिकां बराबर आम्ही तुका दिन वाचून हे मागणे तुका भेटयता हे भोव उदार बाळू जेजू तुझे मुखार आम्ही सरपडता तुवें आमकां दय केल्या त्या व्हडा उपकारा खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुझे काकुळते आमी वर्णी दिल्या तूं जावन आसाय आमचो देव रस्ता आनी सांबाळणार आमचे सगळे पातकेनी तुजेर आमी दवरता तुझ्या आजोबांच्या इमाची मारिफा तुझे भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी सर लोक तुझ्या बाळपणाक मान दिवन दी आणि तुझे कळनातले देव एक मजा जोडून दी सर स्तुती आणि महिमा जाऊ तुका बाळका जेजू आमेन. सुमी जेसू ख्रिस्त तुमचे सोबेर वो आणि तुमचे संरक्षण करू तुमचे भितर तर रावो आणि तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तो रावो आणि तुमकां वाट बरू तुमच्या फाटल्यान तो रावो आणि तुमकां राखो तुमचे वयर तर रावो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या सर मागण्याचेर आपले आशीर्वाद घालू जो बापा आणि पवित्रात्मा सुमेन जियेता आणि रसवड सलयता ससनाच्या ससनाक